सगळ्यांना नमस्कार. सगळ्यांना श्री गणेशोत्सवाच्या हार्दिक शुभेच्छा. हांव जयेश शेळी, गोमंतक मंदिर महासंघ सचिव. गोव्यान आमी एक मोहीम सुरू केल्ली आसा, हलाल मुक्त गणेशोत्सव. ही सगळे अनेक संघटना आणि हाची एक हिंदू राष्ट्र समन्वय समिती आसा, तातूंत वेगवेगळ्यो संघटना एकत्रीत आयल्यात आनी ही मोहीम घेतल्या. हाची श्री गणेशा जाल्या हाज्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान. आणि आमी मागता मंदिरां कडेन खास करून तांणी ह्या गोष्टीचो प्रचार प्रसार करचो, फलक लावचे, जागृती करची, माहिती कितें जाय, सपोर्ट जाय, ह्या सगळी संघटना दिवपाक तयार आसा. कालूच म्हापसान काही यूथ आनी सगळ्यो संघटना एकत्रीत येवन अनेक मंदिरां कडेन गेल्यो, मंदिरांक मेळ्ळे, जागृती केली, भाविकांक जागृती केली. अशी जागृती प्रत्येक ठिकाणी ज्या ज्या ठिकाणी आमी एकत्रीत येतले थंय करची पडटली. ही काळाची गरज आसा. प्रत्येक भागांत म्हापसाच्या ह्या युवकांचो आदर्श घेवन तशे तरेचे प्रयत्न प्रत्येक भागांत खंय तरी वचचे, थोडो वेळ काडचो. सुटी मेळ्ळी, सुटयेन आमी फक्त मजा खातले पितले उत्सव साजरे करचे न्हय, जंय जंय मेळटले थंय थंय एकत्रीत येतले. थोडो वेळ काडात, एकामेकाक ह्या संदर्भात थोडीशी जागृता करात. हलाल म्हणजे कितें, हलाल संदर्भात कितें जाता, कितें ही पॅरलल इकॉनॉमी आसा, FSSAI FDA आसतना हाची गरज कितें आसा, आनी ह्या माध्यमांतल्यान हो पयसो उबारलो वता आनी कसो टेररिस्टांक वापर करता. नेटार पळया, सगळी माध्यमां ओपनली हे एवेलेबल आसा. एकामेकाक जागृत करपाची ही गरज आसा. भुरग्यां पासून जाणट्या पर्यंत सगळ्यांनी ह्या गोश्टीक लक्ष दिवचें. आनी हे सगळे उत्सव साजरे करता आसतना मंदिरांत पावित्र्य राखचे, उत्सवांत पावित्र्य राखचे. थंय DJ, ऑर्केस्ट्रा ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी जे करता त्या ऐवजी सात्वीक प्रोग्राम दवरचे, जागृती करपाचे प्रोग्राम दवरचे. प्रवचनां विशय आयज गरज आसा काळाची. कारण ना जाल्यार 1924 सालांत बारीक विचार करात, अशा तरेचे उत्सव पाकिस्तानानूय जाताले, बांगलादेशानूय जाताले 100 वर्सां पयलीं. आनी ही पाळी भयानक स्थिती कदाचित आमचेर येणा काळात येवं नये. आनी फुडल्या पिळगेक आमी फक्त गाडी, बंगलो, मोटर कार दवरली आनी बाकी कांयच दवरूंक ना जाल्यार जे परिस्थिती बांगलादेशांतल्यान आयज पळून येवपाची जाल्या, जी परिस्थिती काश्मीराचेर जाला, तो पलायनवाद येवं न्हय जाल्यार आयज पुढच्या स्टेज म्हापसा शाणा, आयज म्हाका, फाल्यां तुका, हे कदाचित बांगलादेशचे हिंदू प्रत्येकाक सांगता आसतले. इतलेंच हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगता. श्री गणेशोत्सवाच्या निमित्तान जागृत जाया. गणेशोत्सव हो विघ्न हरता आसा, विघ्न दूर करता. वक्रतुंड आसा, वांकड्या मार्गान वता ताका सरळ मार्गार हाडटा. फक्त आनी फक्त गरज आसा जे श्री कृष्णान सांगलें तशें अर्जुनाक, तूं फक्त लड, तूं फक्त उबो राव, बाकीचे सगळ्यांक हांवें सोंपयल्लेंच आसा. त्यामुळे ताचें कार्य तो भगवंत करतलो. पूण आमची जबाबदारी म्हणून जेन्ना भगवंतान जशें आपल्या काही शक्तीच्या आदाराचेर काम करतना आमकां भक्ती करपाची ही संदी दिल्या, तशीच ही संदी आसा सगळ्या भाविकांनी ह्या माध्यमांतल्यान, गणेशोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान हे कार्य करचें, पावित्र्य जपचें. मंदिराचें आसूं, आपल्या गणेशोत्सवाचें आसूं. आनी खास करून शेवटी परत एकदां सांगता, आमचो हो कंज्युमर रायट आसा. त्यामुळे कंज्युमरांक कितें घेवचें, कितें न घेवचें, हे भारतीय आमचो जो अधिकार दिल्लो आसा ताचो वापर करा, चूज करा. आनी थूक जिहाद, फुकलेली वस्तू देवाक अर्पण करतले काय, व्हिडिओ पळया. हलाल म्हणजे कितें जाता तें पळया. फुकल्या शिवाय हलाल जायना काय, अशे तरेचे प्रश्न ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान सोशल मिडियान आसा. थंय जाणून घ्या आनी मागीर कितें अर्पण करचें, कितें न करचें, कोणा कडेन खरेदी करची हाचेर बारकायेन विचार ह्या गणेशोत्सवाक तुमी करात. सगळ्यांक परत एकदा गणेशोत्सवाच्या हार्दिक शुभेच्छा. देव बरें करूं. धन्यवाद.